Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. We have study centers at Margao, Vasco and Porvorim. सो म्हाजी कितें जालें, म्हाजी स्विफ्ट एक्चुली आमी विकपाक प्लॅन केल्लो एक्चुली, पण ते तो कितें म्हणपाक आपल्याक दी थोडे दीस आपले कडेन दवरता. आनी कितें केलें, गाडी ती गाडी विकली बेळगांव आमकां सांगनासतना. जेन्ना आमी विचारलें न्हू, आं तुमचे कडेन आपल्या कडेन आसा, आपूण गिरायक सोदता गिरायक सोदता करून करून तसो टायम गेलो. जेन्ना ते बेळगांवच्या मनशान इन्क्वायरी केली, तो बेळगांवचो कोण मनीस आसा तेणी, सो कॉल केल्या उपरांत आमी ताका मागीर साईक फोन केलो की अशें अशें आसा, साईश दळवी. म्हणजे कितें जालें, ह्या धपक्यांत तेणी न्हू म्हाजे कडल्यान 2 आयफोन घेतल्या, 2 आयफोन. सो तेजे EMI almost तो भरतालो, ऑलमोस्ट काबार जायत येयल्ले. एकाचे 3 EMI उरल्या आनी एकाचे एक 6 EMI उरल्या. He has looted many cars and one of them is me. He has given me Innova for 3 lakh rupees and he is not transferring it. 2 दिसांनी म्हाका मातसो डावट केलो, रोखडोच 2 दिसांनी कोणाकूय ट्रस्ट करूंक जायना हो म्हणून हांवें म्हाज्या घोवाक विचारलें ताका करून दिवंक हो कितें काय म्हणून. आनी रिलायन्सान पोरवरी वचून तेणेन घोव म्हणूंक लागलो करून दी ताका हें इन्स्टॉलमेंट करून EMI. 90,000 तेणें फोन गेलो आयफोन. आनी आतां तितून जर आतां दुसरे आमचे इन्स्टॉलमेंट 4-5 उरल्या ती कितले फावटी ताका हांवें बरे भशेन सांगलें म्हाजें इन्स्टॉलमेंट आहा तुवें फोनाचेर तें बरें म्हणून बत्ता बत्ता म्हणून स्वताच म्हाका आनी आतां मागीर धमकी दिली तूं कितें करता तें कर म्हणून. हांव ते साई दलवीक वळखता आनी ते येयलो आनी म्हाका म्हण सांगूंक लागलो आपणा कडेन खूब गरज आहा आपणाक पयशांची, आनी सारको गळगणे येवंक लागलो, रडोंक लागलो. अशें सांगून म्हाजे कडल्यान तेणें 4 लाख घेतले. सो हांवें ताका 4 lakhs दिले. ओके, आनी तेणें म्हाका सांगलें ह्या टायम पिरियडान आपूण तुका फारीक करता. Then I try follow up, you know follow up केलो जाल्यार तेणें म्हाका कांयच हें करूंक ना. Somewhere around 4 lakh rupees worth of gold from me आनी म्हाका पयशे दिता म्हणपाक लागलो. So I took 2 cheques from him and he said he will return the money in 1 month. मागीर म्हजे पयशे दिनासतना म्हाका थ्रेट करपाक लागलो की तुका मारून उडयतलो, तुका पयशे दिवची ना. स्टुडंटा खातीर सौरव शिरोडकर.